सध्याचो विशय पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो चालू आसा आनी इवन तुमच्याच सरकारान म्हटलेलें आसा तेंचे प्रयत्न आसा की फुडल्या कांय येवचें म्हणून. वॉट इज युअर व्यू ऑन दॅट? पळय आमचे भारताचें कॉन्स्टिट्यूशन जें आसा त्या कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे प्रत्येकान वागपाक जाय. आमच्याय स्टेटीन कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे वागपाक जाय. आतां कॉन्स्टिट्यूशनाक एसटी रिजर्वेशन आसा. गोंयांत तें अजून पसून जावन नाशिल्लें. एक बरी गजाल आसा. फाल्यां सकाळीं जर कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे एसटी रिजर्वेशन जालें जाल्यार नक्कीच एसटी जे हे आसा कम्युनिटी तांकां कमीत कमी 4 सीट मेळटले. इज अ गूड थिंग. पूण थोडे मागीर भायर पडटले न्हय हितून. ते भायर पडटले ते पडपाचेच. तातूंत कांय हें ना. जे कोण भायर पडटा ते खंय तरी दुसरे कडेन रावन निवडून येतले. जे कोण काम करना ते घरा वतले. तशें हितूंतल्यान पॉलिटिकल रिजर्वेशन जालें तशें मागीर वुमन्सूय रिजर्वेशन आसा. ऑफकोर्स 33% वुमेन्स रिजर्वेशन जावचें हें प्रत्येकाचें स्वप्न आसा. विमेन्स आर रेडी टू टेक ओवर. हां. बरी गोश्ट आसा. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन ट्राय केल्ली पूण ओपोजिशनान तांकां ओपोज केल्ल्या कारणान तें बील पास जावना आनी त्या खातीर ते थोडे फुडें गेले. सो सगळ्यांनी हितून आतां पॉलिटिकल रिजर्वेशन एसटी एसीचे जावं हें जावं रेडी आसपाक जाय. 4 एसटीचे जर आयले एक तातूंत सीट विमेन रिजर्व आसतलो. तशा उरिल्ल्या सिटां परत 33% रिजर्वेशन आसता. ओके.